भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। Psalm 121 verse 5 कीर्तनान 121 ओळी 5 सकाळच्या वेळार या सनवाराच्या दिसा आमकां जण एकल्यांक देवाचे उतार आज अशें म्हणटा की सर्वेस परस तुजो राखणो। या सकाळच्या वेळ उतार म्हणटा सर्वेस परस तुजो राखणो। आमकां राखचे ताणे सगळी रात ताणें आमकां राखोन व्हेला हो दीस ताणें म्हाका आनी तुका पळोवंक फावो केला। उतार म्हणटा सर्वेस पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता तो तुका सावळी दिता तो तुका सावळी दिता तो तुका सावळी दिता सावळी दिता। परतून म्हणटा की उतार सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा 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 उजव्याक आसा। आयसाया 43 verse 2 and 3 उतार म्हणटा की तूं आज उदकांतल्यान चलशी जाल्यार उज्यांतल्यान पाश्यार जावन गेल्यार आज उजो तुजो भस्म करूंक शकचो ना। उदक तुका बुडोवचें ना कित्याक तुजो देव तुका रचलो देव तुका सांबाळचो देव। Psalm 119 verse 68 बरो देव बरेच तो करता तसलो देव तुज्या पक्षा नागी धर्मच्या मोगाचें आयचो दीस आमी सर्गीच्या बापाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करता आसतना सगळे आमचे ध्यान मोहन ते जेजूचेर समर्पित करया। जेजू म्हज्या पक्षाक आसा एक भाग्यवानपणान आमी जिवन त्या सुमये सांगता आज आमचो दीस आराम करता आसतना उतार म्हणटा की Psalm 121 verse 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस पर केदळा। Psalm 121 verse 8 तूं भायर भितर सरतना सर्वेस पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ फालां परवा सदां काळ तो तुका राखतलो। Psalm 121 verse 8 म्हणटा तूं भायर भितर सरतना सर्वेस पर तुका राखतलो आतां
आणि सदांकाल. आता मात्र नाही, आयचेच एक दीस मात्र नाही, सदांकाल सदांकाल तो बाप तुका राखून व्हरता. त्या दळा साम 121:7 म्हणटा, सगळ्या वायटांतलो जावं फुरो तुका कोण म्हणटात आज माट केला, आनी कोण म्हणटा तूं वयर येयल्ले बरी ना, थंय बोलमे विसर वस, हांगा वस, अशें वस, तशें कर, जावं फुरो तूं घोव सुदराल्ल्या बरी ना, ताजे बेबद्या म्हण सुटल्या बरी ना, तुझे पिडे वखद आसना, एक पटी विचार कोणा लागीं. जायती भावने आमकां म्हणटा जावं फुरो आज असल्या वायटांतावन तुजो देव तुका राखतालो, सांबाळटालो. ह्या सगळ्या अनवरातावन देव आमकां राखून व्हरतालो. एक घडी आमच्या दोळ्यांत आमच्या त्या सर्गींच्या बापा काळजांत हांव आमी अर्घा दिवया. बापा, तुजो मोग विस्वासी जावन आसा, तुका भियातल्यांचेर हर एक दिसा तुजी नदर आसा. बापा बापा, हर एक दीस तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय आनी सांबाळून आसाय. तुजी काकूत अगणीत आनी अगणीत जावन आसा. बापा बापा, तुजे विस्वासी मोगाचेर पातयेवन हो दीस आराम आमी करता आसतना तूं आमच्या पक्षान आसाय, तूं आमच्या पक्षान आसाय. तुका जावं अर्गा, स्तुती, होगळा, पदवी. म्हज्या मोगाचे न्हू, हो दीस आराम करता आसतना आज उतार घेवया. साम 112:1-2 कीर्तनांत अविश्व 112 ओळी 1 आणि 2 एकडे वाचचे आमी. हालेलुया. जो मनीस सर्वेस्परा भियोन चलता, जो मनीस सर्वेस्परा भियोन चलता, ताचे आदेश संतोषान पाळटा, ताचे आदेश संतोषान पाळटा, तो भागी. तो भागी जावन आसा. मुखार ताची संतत पृथ्वीर बलिष्ठ जातली, ताची संतत पृथ्वीर बलिष्ठ जातली, ताची संतत पृथ्वीर बलिष्ठ जातली. कित्याक देव ताचो आसरो जावन आसा. देवाक ताचो आसरो जावन त्या व्यक्तीन कण घेतल्या कारणातीर देव ताका राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. म्हणजे मोगाचे न्हू, हे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. हे भयणीन दिली टेस्टमनी. म्हज्या पुताक सैरीक जाय आसली आनी एक सैरीक जाली. 2 वर्सां ती मोगान आसली. पयले सैरीक जाली, मागीर मोगान आसली ती. 2 वर्सां उपरांत काजार म्हूण डिसायड केलें. एकलोच म्हाका पूत, आमकां जाय जाल्लें आसलें, कांयच आमकां उणें ना. म्हज्या पुताची संवय बरी आसा, बरें काम आसा, देवभक्तीपणाचो भुरगो जावन आसलो. आनी अचानक म्हणल्यार बरी 2 वर्सां उपरांत सगळें फिक्स जावंक आनी सैरीक मोडली या कुटके जाली. हे चेडूं म्हणा लागले की हांव ताचे काजार जायना. आमी सगळीं देदस्पोस जाली, आमी कांगाल जाली. हांव कितें म्हण कळीत जावना, आमी सगळीं टेन्शनान बुडल्या. हांव म्हज्या मोगाचे न्हू, म्हजो पूत खंतीन बुडलो आनी म्हणा लागलो की मम्मे, जिवितांत हांव कोणाचेरी पातयना, देवाचेरी पातयना. तसली स्थिती आनी तसली परिस्थिती ताच्या जिवितांत आयली. कितें बऱ्या हुद्द्यार म्हजो पूत आसलो, सगळ्यांक सगळ्या सांगता बऱ्या माया मोगान तो आसलो. आमचे कुटाम ब्रदर देवबिरांतीचे जेन्ना हो भुरगो जल्माचे जाल्यारच आमी पोट्ट्याक रिट्रीट केल्ली जावन आसा. तातूंच देवाचे देणे जावन देवान दिलो भुरगो जावन आसा. त्या दीस सावन आज पण आमी जिवितांत परिवर्तन करून एक देवबिरांतीन जिवन आसल्या. आमचोय भावार्थ थोडा वेळा हालोवंक सुरू जालो. आमी कांयच म्हणू ना. आमचे मागणे, आमचे मीस, आमचे आराधन, आमी देवाचे दवरलो विस्वास पळोवन देवाचे दवरलो भावार्थ आमी फाटी काडूंक ना. जावं फुरो म्हजो पूत अस्कत जालो, आमी अस्कत जावना. दीस गेले, हे 2 म्हयने पाशार जाले, सिट्युएशन सगळे थंड जाले. आमी एका रितीरे गेल्या. त्या रितीरेन आमी काळजांत मागल्या, सम्या हर एक दीस तुज्या बिरांतीन आमी जिवन आसा. आज जे कितें आमचेर आयला ते सगळे तुका कळीत आसा. आमचेर आयले कश्ट व्हरते न्हय, म्हज्या पुता भितर आसतो तुजो मोगस देवसरां सोरून वेला न्हय गी. कांयच मागना हांव. म्हज्या पुताक सैरीक दी म्हूण मागना, आमकां भलायकी दी म्हूण मागना. तुज्या मोगान परतून ताचे काळीज लासूं दी. तितलेंच पळय आवयच्या मागणें, ताचे काळीज लासूं दी. तितलेंच आज आमी मागूंक ह्या रितीरेंत आयल्या.
हो भुरगो हे रितीन येत आसलो पेकोणेच्या वेळार ताच्या खालीच ताणें जेजूक दिलें आनी सोम्याक तो म्हणा लागलो की सोम्या तुंस म्हजो आसरो तुंस म्हजो साम चॅप्टर 18 वर्स 1 एकडे वाचया किर्तनांत 18 वळी 1 आमकां म्हणटा की कित्याक तूं म्हजो आदार आसरो जावं वाचया एकडे सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता ह्या तरणाट्यान उसारले उतार त्या आराधनांत हे जावन आसा पेकोणेच्या वेळार हे जावन आसा वाचया एकडे सर्वेस्परा हांव तुजो मोग सर्वेस्परा करता हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ तूं म्हजें बळ जावन आसा म्हजें बळ देवसरान विरोंक चिंतलां जाल्यार तूं म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें खडाप सर्वेस्पर म्हजें खडाप म्हजें खोटे म्हजें कोटे म्हजो सोडवणदार म्हजो सडवणदार म्हजो देव म्हजो सडवणदार म्हजो देव म्हजो देव म्हजें खडाप म्हजें खडाप तो जावन आसा म्हजें खडाप तो जावन आसा आज आमी कितें भियोंक जाय त्या रितीन परतून तो तरणाटो भावार्थान भरलो म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या तरणाट्यान तेज्या कुटुंबान दिलें टेस्टमनी 2 म्हयन्यान एक आपुरबायेचे ताचो मोग करचे तसले देव भक्तीपणाचे मागण्याचे स्पिरितान भरले देवान एका भुरग्याक ताका फावो केलो मोगाचें देव आमची गरज जाणा ताच्यान की तो तरणाटो म्हणलो की हांवें पयले 2 वर्सां मोग केल्ल्या भुरग्याच्यान की 100 वाट्यान देवान दिल्ले भुरगे आज आपुरबायेचे जावन आसा देव पक्षपाती नाही उदास दवरा हे सनवाराच्या दिसा उदास दवरा जांफ्रो आज सांबाळाचो दीस जावन आसा जांफ्रो तुवें हेरांक तुज्या कामाच्या घरांक सांबाळ दिवचो दीस जावन आसा जांफ्रो आज हप्त्याचो 11सो दीस ही जांफ्रो आज तुमच्या जायती राटावळी तुमच्या मतींत आसा जांफ्रो हाता घाल्ली काम पोंता पोवने हप्त्यान जांफ्रो ह्या हप्त्यान जायते कश्ट तुमच्या जिवितान आयला जांफ्रो सनवाराच्या दिसांत आज तुमच्या हातान कांय ना जांफ्रो उडास दवरया निमाण्या वेळार ह्या सनवाराच्या एंडाच्या घडये पर्यंत देव तुज्या सांगाता रावून एक वर्ते अजाप करूंक ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना कित्याक म्हणल्यार देव बिलकुल पक्षपाती न्हय देव बिलकुल पक्षपाती न्हय कित्याक म्हणल्यार देव विश्वासी देव आमचो मोग करचो देव हर एक घडी आमची काकूट करता म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 17 आनी 18 एकडे वाचया जेनेसिस चॅप्टर 22 वर्स 17 आनी 18 एकडे वाचया आमी तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नेकेत्रा परी मळबा वयल्या नेकेत्रा बरी आनी दर्याचे वेळार असलेले रेवे परी दर्याचे वेळार आसता रेवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो संतत हांव वाडयतलो कोणाक म्हणले अब्राहमाक कित्याक अब्राहम देव बिरांतेंशी येलो अब्राहम देवाचे होंदवून रावलो अब्राहम देवाचेर पात येवन रावलो अब्राहम देवा सांगाता रावलो त्या खातीर देवान ताका बापूर परतून वाचया उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 17 आनी 18 जेनेसिस चॅप्टर 22 वर्स 17 आनी 18 वाचया अंगडी तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आज अब्राहमाक दिली सेम बसोणी देव तुका आनी म्हाका दिते आसा ह्या सनवाराच्या दिसा हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नेकेत्रा परी आनी मळबा वयल्या नेकेत्रा बरी आनी दर्याचे वेळार असलेले रेवे परी दर्याचे वेळार असल्या रेवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो संतत हांव वाडयतलो मुखार तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुवें हे उतर इम्पॉर्टंट तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळाय देखून तुजी संतती वरवीं तुज्या संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशीर्वाद घालतलो जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 1 2 त्या सुवातेर म्हणटा की देव म्हणटा की अब्राहम तूं जातलो एक आशीर्वाद आज म्हज्या मोगाचें ह्या लायनीर आसता तुमी सगळे ह्या सनवाराच्या दिसा एक आशीर्वादीत जाल्ले जावंक जाय ह्या सनवाराच्या दिसा सर्गेची आशीर्वादां आमी जण एकल्यांनी अनुभव करूंक जाय ताच्या दैवी पदवेन त्या दैवी सक्तेन आमी बरोवंक जाय आमेन एक घडी आमच्या दोळ्या दांपया जेजू जण एकल्यांक आमकां आज आपोवन आसा ह्या वेळार मागया आमी आमची गरजो
आमचे उण्यापण, आमची अस्कतकाय, आमची इराराय सगळ्या सकाळीच्या वेळा हो दीस समीच्या हातान आमी सरेंडर करया आनी म्हणया वेळार कित्याक तो जेजू आमकां आपण आसा समर्पण दिवया हो दीस सम्या हो सनवार असो दीस हांव तुज्या हातान दिता जायते राटावळी आसात म्हाका जायते कामां आसा जांफरो हेरांक पाग दिवचो दीस जावन आसा तुज्या हातान नाच जांफरो आज तुझ्या सांबाळाचो दीस जावन आसा आज कितें अडकळ येवन आसा जांफरो तो जेजू आज म्हाका आनी तुका आपवन आसा ताची अगणित कागद अनुभव तो तुजो आसरो जावन आसा Psalm 121 verse 1 म्हणटा कित्याक हांव म्हजे दोळे उबारता पर्वताचेर खंय तावन येता म्हजो आदार वळी 2 म्हणटा सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार ताणेंच रचला हो सनवारचो दीस सर्ग आनी संसार सर्ग आनी संसार बापा तुज्या हातान समर्पण दिता आज कोणाचो किमो आसा डायलिसिस आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा पिड्यान कश्ट ते आसा आमचेले माग म्हणला कश्ट आसा आज खंतीन बेजारान इरारान दुबळेकायन जेतल्या हर एकल्या भावणेची काकूद कर सम्या तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर आज सकाळीच्या वेळा तांची गरजो तुझ्या मुखार उबारला तांची मागणी तुझ्या मुखार उबारला तांचे कश्ट तुझ्या मुखार उबारला हे जेजू तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर तुझ्या दैवी सत्तेन तूं तांकां भर थंयच आमचो आसरो थंयच आमचो बरो गवळी थंयच आमचो आदार जावन आसा तुझ्या स्पिरितान तुझ्या अमोलीक रक्तान तुझ्या दैवी काकुतीन तुझ्या पदवेन आम्हा सर्वांक आमकां भर तुझ्या ध्यानान आमकां भर जेजू आयचो दीस आमचो थंयच चलोन व्हर राखून व्हर सांबाळून व्हर म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता हांव सुम्या जेजू तुझी कृपा वतय सुम्या तुझी कृपा वतय तुझी कृपा वतय तुझी दैवी सकत आमचे वतय सुम्या जणेकली देवाक अर्घा दिव्या आमी आयतारा जावन शनिवार पर्यंत देवान आमकां राखून वेला आनी सांबाळून वेला ताची दैवी सकत आमचे देवन येवदे सकाळीच्या वेळा हे सुम्या तुझ्या आत्म्यान आज आमकां भर सुम्या तुझ्या ध्यानान आमकां भर सुम्या तुझ्या फळान आमकां भर सुम्या आमचे निरासपण पयस कर आमची अस्कतकाय पयस कर आमचे उण्यापण पयस कर आमची कावजिणी पयस कर आमची भिरांत पयस कर जेजू आमचे हरी अडकळ्यो पयस कर जेजू तुझ्या आत्म्यान आमकां भर जेजू तुझ्या आत्म्यान आमकां भर जेजू तुझ्या आत्म्यान आमकां भर जेजू मदींतली सगळे निरासपण खंत दूख बेजाराय अडकळ्यो अडचण्यो हाताखाली कामां तुझ्या नांवान ती पोंता पावों दी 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 जेजू आमचो रक्षण तूं जावन आसा तुझ्या मोगाचेर वांगडा आसले 2 टेस्टमनी आयकुया आनी सुम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. अल्झिरा म्हणली एक बहीण कुवेट थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा कोविड टायमात हांव आमी हर एक दिसा डिवायन मर्सी थावन प्रसार जावचे ऑनलायनीचे मागणी आमी पळयता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां सदांच आमी उसान देवा लागीं मागता. ह्या वरवीं आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितान देवान जायती अजापां केल्यात तांतली 2 बरेपणा खातीर हांव साक्ष दिवंक कशी व्हरता. पयली साक्ष म्हज्या मम्मीची BP सदांच हाय आसतली ताजी BP नॉर्मल येवचे खातीर आमी जेजू लागीं मागलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या मम्मीची BP आतां नॉर्मल आसा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष सुमार सप्टेंबर म्हयन्यांत म्हज्या गळ्या कडेन एक लंप उदेवन आयल्यो आनी थोडे तेंप पर्यंत ते लंप तशेंच आसले. त्या वेळार दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान जेजून म्हाका गूण करचे खातीर हांवें मागलें आनी अजापी तरान म्हणले बरें म्हज्या गळ्यांत आसलो तो लंप नपैन जालो. अशे जायते उपकार आमच्या जिवितांत केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां.
साम 34 वर्स 1 सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. एक भयण दोह कतार थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव दोहांत सुमार 5 वर्सां एका कंपनींत हांवें काम केलें आनी 11च्या दिसांनी तांणी आमकां सांबाळ दिवचें बंद केलें देखून हांवें तें काम सोडलें. तरी म्हाका मेळूंक आसले खंयचेय पयशे म्हाका कंपनींतल्यान मेळ्ळे ना देखून हांवें त्या कंपनीचेर केस फायल केले आनी तशें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून म्हजे मेळूंक आसचे पयशे फाटीं मेळचे खातीर हांव निरंतरी मागून आसली. आतां देवाचे कृपेन कोर्टांतले फैसला येवन म्हाका म्हजे पयशे फाटीं मेळ्ळा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 5 वर्स 1 सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. जण एकली साम 23 कीर्तन 23 सगळी उसारया आणि देवा अर्घ दिवन हांगासर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम 23 सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेन तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या घरकाराच्या जिवितान देवान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक सुमार 1 वर्सांतून काम नासलें. ताका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी दनपारच्या 3 ते 4 वर म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव कळनासतना मागतलें. आतां देवाच्या कृपेन म्हज्या घोवाक एक बरें काम मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ताच्या माथ्यार एक अलर्जी आसली आनी ती गूण जावचे खातीर हांव मागतलें आनी देवान म्हज्या घोवाच्या माथ्यार आसलेली सगळी अलर्जी काडून उडयला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 105 वर्स 7 तोच सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, आमी एक जागो काडून घेतलो आनी ताजें कन्वर्शन आनी रजिस्ट्रेशन बऱ्या तरेन जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां सदांच कुटुंबा समेत आमी बिबटकन मागून आसलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां आमच्या जाग्याचें रजिस्ट्रेशन आनी कन्वर्शन बऱ्या तरेन जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 56 वर्स 3 म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आयच्या दिसाची कळवणी ह्या परी आसात. कसे सावन सायबिणीची फिरगज गंगोळ्ळी. ह्या सुवातेर आज रेतीरिचो दुसरो दीस जावन आसा. सांजेर 4 ते 7 वरां पर्यंत अर्घ वांकणी, देवाच्या उतराची शिकोवण, पवित्र मिसाचें बलिदान तशेंच पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन सगळ्या पिडेस्तां खातीर, गरजेवंतां खातीर, भुरग्यां खातीर तशेंच युवा जाणां खातीर आसतलें. ब्रदर प्रकाश, डिवायन मर्सी टीम तशेंच याचक ही सगळे रितीर चलून व्हरतले. ही आमच्या मोगाच्या वडाच संख्यान आनी सोम्याची वर्ती सकत आनी वर्ती पदवी आमी आज अनुभव करया. तशेंच आज म्हयन्याचो 3रो सोनवार जावन आसा. ज्ञान आश्रम महाकाळी अंधेरी इश्ट ह्या सुवातेर एका दिसांची विशेष रितीर सकाळी 9 ते 3 वरां पर्यंत आसतली. अर्घ वांकणी, पवित्र मिसाचें बलिदान, देवाच्या उतराची शिकोवण तशेंच पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर, पिडेस्तां खातीर आसतलें. हे आमच्या मोगाच्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत ह्या दिसा आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो आमची रेसिडेन्शियल रिट्रीट फेब्रुवारी 28 तारखेर, मार्चाच्या 1 आनी 2 तारखेर ध्यान आश्रम कार्मेलाइट रिट्रीट सेंटर राजोडी नालोसोपारा वेस्ट ह्या सुवातेर विशेष सुडकेची रितीर जावन आसतली. ह्या रितीर येवंक 9226948264
ह्या नंबराचेर बेगीच तुमची नांवां दाखल करा आनी प्रत्येक जण 3 दिसांनी देवाची वर्ती सकत सोम्याच्या वर्त्या हजरपणांत आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव गुरुवार आसतना डॉक्टरान म्हजी परीक्षा करून म्हणलें की म्हज्या गर्भांत आसलेल्या भुरग्याचे नसल बोन मिसिंग आसा आनी तें भुरगें डावन सिंड्रोमार येवचे चान्स आसा म्हणून. त्या वेळार हांव जायती बेजारान बुडलीं आनी डिवायन मर्सी पंगडान पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचे देवाची उतरां काडून घेवन सदांच हांव उसार मागून आसलीं. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर ऑनलायन येवच्या मागण्यांत हांव कळनासतना भाग घेतलें आनी सदांच जेजू लागीं मागून आसलीं. देवान म्हजे मागणें आयकलें आनी हांव एक बऱ्या हेल्थी भुरग्याक जल्म दिला आनी म्हजो चरको भुरगो आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. ताका कांयच प्रॉब्लेम ना देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. जेरी म्हणलो भाव दुबय थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या उपकारा खातीर अर्गां दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हज्या दोगांय फ्रेंडांक काम नासतलें आनी तांकां बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी सदांच तांणी दिल्लीं उतरां देवाची हांव कळनासतना उसार मागतलों. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या दोगांय फ्रेंडांक बरें काम मेळ्ळां देखून देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हाका ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक आसलें आनी ड्रायव्हिंग लायसन्स म्हाका बेगी मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेल्लें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काडून घेवन हांव सदांच रिपीट करून मागतलों. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका एकच हप्त्या भितर ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळ्ळें देखून देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 33 वर्स 12. सर्वेस पर जे परजेचो देव, जे परजेक आपले दायज करून ताणें विंचून काडला, ती परजा खरीच सुभागी. गोवा थावन एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, हांव क्रूज शिपार काम करतलो आनी म्हजी भलायकी पाड जाल्ल्यान म्हाका थंयसावन घरा पाटी येवचें पडलें आनी म्हजी भलायकी परत्यान म्हाका पाटी मेळचे खातीर आनी म्हाका परत्यान तेंच काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी भलायकी परत्यान म्हाका देवान पाटी दिली. मात्र न्ही, तेच क्रूज शिपान म्हाका परत्यान काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 67 वर्स 1. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं, आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फंकोव. कोल्हापूर थावन एक भयण देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, फाटल्या 3 वर्सां थावन हांव एका कंपनींत काम करनासलें. थंयसर सॅलरीचें पॅकेज मस्त उणें आसलें जाल्ल्यान हांवें म्हजें काम चेंज करूंक निश्चय केलें. तवळ हांव भियेलें. म्हजें नॉलेज आनी एक्सपिरियन्स उणें आसलें जाल्ल्यान म्हाका इंटरव्यू क्रॅक करूंक जायना म्हूण हांवें चिंतलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काडून घेवन सदांच उसारून हांव मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका दुसऱ्या कंपनींत हांव इंटरव्यूक आपोवणें आयलें आनी ते इंटरव्यू हांवें अटेंड केलें आनी मात्र न्ही आनी दुसरे 2 कडेन हांवें इंटरव्यू अटेंड केलें. देवाच्या कृपेन एकच म्हयने भितर म्हाका 2 कडेन कामाक ऑफर मेळ्ळें. पयलेंचे की चड सॅलरीची 2 कामां म्हाका मेळ्ळीं. तांतलें एक काम हांवें सिलेक्ट केलें आनी त्या कामाक हांव जॉयन जालें. देवाक हांव अर्गां दिवंक कशी व्हरता. म्हाका मेळ्ळें काम मस्त बरें आसा आनी पयलेंचे की चड म्हाका सॅलरी आतां मेळटा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 68 वर्स 19. सदैव जावं सर्वेस पोर दिसान दीस आमचो भार तो ववयता, देव आमचो सडवणदार.